family, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing great. So Christmas lagi paula and we are excited for Christmas. But हांव न्हू Christmas December जाल्यार हांव नोव्हेंबरानूच प्लॅन कोत्ता हांव म्हगेली क्रीप कशें कोत्तलें, डेकोरेशन कशें कोत्तलें. So those who know me, तुमी जाणा आसतले हाव क्रिएटीव आय एम. हांव म्हाजी युनीक आयडिया ओन आयडियाज घेवन येता. हांव युट्यूबाचेर व्हिडियोज बी पळयना कशें कितें करपाचें, बट हांव म्हाजे ओन आयडिया यूज करता. सो लास्ट इयर क्रीप केलेली तेजे हांव व्हिडियोज शेअर करता आनी कशें केलेली लास्ट इयर तुमी तो व्हिडियो पळया आनी मागीर तुमकां मेवता. ह्या वर्सा मातशें क्रिपीन युनीक कितें आहा तें हांव तुमकां सांगता. ह्या वर्सा न्हू बिलकूल प्लास्टीक यूज करपाचें ना, कितेंय करपाक प्लास्टीक यूज करपाचें ना. सो आनी कितें चिंतलें ह्या वर्सा क्रिपीक न्हू आमच्या घरान कितें वस्तू मेवता पळय तेजें कोत्तलें. सो हांवें एक घर केलां आनी कशें घर केलां तें तुमकां म्हाज्या व्हिडियोचेर कळटलें. हांवें ह्या घराची शेप करपाक म्हाज्या पयलींच्या नोटबुकाचे कार्डबोर्ड यूज केला. ते हांवें घर कशें कट केलें आनी तांकां स्टीक केलें. आनी म्हाका पेंट करपाक नाका आसलेलो म्हणून हांवें आमच्या घरान कितें वस्तू मेवता तेजे हांवें तांकां लायल्यो. सो म्हाका मेवल्यो माडाच्यो चुट्ट्यो, सो हांवें त्यो तांकां स्टीक केल्यो. तुज्यो होपी कश्यो केला म्हाज्या गोट्यान आनी तांकां ऊस हांवें कवर कोट्ट्यो लायला आनी आवटर कवर आनी पेंट करूंक ना, बट तांकांय हांवें माडाच्या चुट्ट्यांनीच डेकोरेट केलां. सो फायनली म्हागेली घोरां रेडी आहा करून. सो हांवें धाकटुलीं केलां. सो तुमकां गमतलें कित्याक केलें ती मागीर केन्ना म्हाजो क्रिसमस व्लॉग येता तेन्ना. सो तुमी पळयलां आसतलें हांवें घर कशें केलां तें आनी तुमकां म्हाजो फूल क्रीप पळोवपाक मेवतली म्हज्या नेक्स्ट व्लॉगान. इफ तुमकां म्हाजो व्हिडियो लायक जालो जाल्यार लायक करा, शेअर करा. डोंट फॉरगेट टू सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल. सी यू ऑल सून इन माय नेक्स्ट व्लॉग.